जेजू क्रिस्ताच्या नावान सगळे म्हज्या भाव भयणींक देव बरो दीस दिवं. ह्या सकाळच्या वेळार आमी ह्या नव्या दिसा पसत जेजू क्रिस्ताच्या नावान देव बापाक अर्घ दिता. हो नवो दीस देव बापाचे देणे. आयच्या दिसाचे जिवीत जियोंक देव बापान आज आमकां जेजू क्रिस्तावरी कृपा दिल्या. त्या कृपे पसत आमी अर्घ दिवया. देव बापाक जाय आयचे दिसा आमी खुशाल बरीत शांतीचे समाधानाचे जिवीत जियेल्ले. जेजू क्रिस्ताच्या नावान ताका महिमा दिता ते जिवीत जियोंक जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें कृपा दिल्या. आमी देव बापाक अर्घ दिवया. मोगाचे न्हू आयचे दिसा आमी देवाच्या उतरांतल्यान आमी आयकत आहों स्तोत्रां 20 आणि 3 साम 23 देवाचे उतार अशें सांगता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खरेंच आमचो जेजू क्रिस्त आमचो बरो गवळी. आमच्या मुखार चलता तो गवळी. आमकां सारकी वाट दाखयता तो गवळी. आमकां नीट वाटेन चलयता तो गवळी. आमकां शांतीच्या समाधानाच्या नितीवंतपणाच्या पवित्राच्या वाटयेंत आमकां चलोवन व्हरता तो आमचो बरो गवळी जेजू क्रिस्त. आमकां जिविताच्या वाटयेंतल्यान चलोवन व्हरता तो. मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो बरो गवळी. आनी जेजू क्रिस्त अशें सांगता आसा कोणी म्हजो पाटलाव करता ताका काळोख आसचो ना, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. त्या पसत देव बापाक आमी अर्घ दिवया. देव बापान आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं जिविताचो उजवाड दिला. आयचे दिसा आमी मोगाचे न्हू आमची जिवीत देव बापाक आमी भेटोवन दिवया. जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव आमी करया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावया. जेजू क्रिस्ताचो एक बरें जिवीत जियोंक देव आमकां कृपा दिवं. मोगाचे न्हू आयचे दिसा हांव तुमच्या सांगाता मेळोन मागणें करता. आमच्या घरा बी देव बापाच्या हातांत भेटोया. आमच्या काजारी जिवीत देव बापाच्या हाताखाल भेटोया. आमच्या भुरग्यांक आमी देव बापाच्या हाताखाल भेटोया. वय देव बापा ह्या सकाळीच्या वेळार देव बापा आमच्या भाव भयणी सांगाता मेळोन हांव अर्घ दिता तुका. देव बापा आयचे दिसा तुज्या मोगान तुवें आमची काळजां भरल्याय. आयचे दिसा धन्या देवा म्हजो घराबो आनी म्हजें जिवीत म्हज्या भुरग्यांक सगळें धन्या म्हजो वावर म्हजें आत्मीक जिवीत तुज्या हाताखाल भेटयता. जेजू क्रिस्ताचो पवित्र खताविन आनी बागेवन जिवीत जिवंक तुवें म्हाका कृपा दिल्याय. त्या पसत अर्घ तुज्या उतराक काल जावन चलोवंक तुका सतान आनी आत्म्यान बुजोवंक तुज्या मोगान जिवंक तुवें म्हाका कृपा दिल्याय. त्या पसत अर्घ हें मागणें हांव करता सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. सगळ्यांक देव बरें करूं. मोगाच्या भावान भयणो देव तुमकां आशिर्वादीत करूं. देव बरें.